गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान क्रांती दिसाच्या सरकारी कार्यक्रमाक माचये वयल्यान उलयतना मये गांवच्या लोकांक जमनीचो मालकी हक्क दिवपाचें आश्वासन दिलें. मात माचये वयल्यान देंवतकच पत्रकारांनी मये गांवा संबंदी प्रश्न विचारलो तेन्ना कितें दुसरेंच सांगलें. मये संबंदान आपणाक आजून सारकी म्हायती ना, ताची फायल मागोवन घेवन अभ्यास करता आनी मागीरच निर्णय घेतलो अशें सांगलें. तुमीच पळयात. फाटल्या आमच्या मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर हांच्यांनी सांगलेलो की मयेचो विशय पी प्रॉपर्टी तो सुटपाक जाय. उरलेलोय विशय तो जाता तितके बेगीन सुट्टलो. कितले उरले आसा? ना, म्हाका सारको खबर ना अजून. पूण कितें डेडलायन सेटअप करतले तुमी? ना, जो पर्यंत हांव मॅटर कितें हें खबर ना तो पर्यंत डेडलायन सेटअप करपाक शकचो ना. हांव मॅटर समजून घेता आनी करता.